नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलाक तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, पणजी महानगरपालिकेचे वेंचणूक जाहीर जाल्या. ह्या जे टायमटेबल आयला त्या प्रमाण इलेक्शन हें 11 मार्चाक जातलें, 13 मार्चाक कावंटींग जातलें. फाल्यांच्यान नॉमिनेशनां फायल करपाचें सुरू जातलें. 24 मेरेन हें चालू उरतलें नॉमिनेशनाचें काम आनी 25 तारखेक स्क्रुटिनी जातली अशें एक सादारण हें टायम टेबल आसा. आनी विड्रॉवल जें दवरलां म्हणजे जांकां आपले जे अर्ज फाटीं घेवपाचे आसा तांकां 26 फेब्रुवारी ह्या दिसा आपले फॉर्मां फाटीं घेवपाक मेळटा. पणजेचें हें इलेक्शन जाका सेमी फायनल आमी म्हणपाक शकता पणजी मतदारसंघा खातीर. आनी खंय तरी ही प्रतिश्ठेची वेंचणूक जावपाची आतां चिन्नां दिसपाक लागल्या. हे वेंचणुकेंत उत्पल पर्रीकर हाणें बाबूश मोन्सेराताच्या विरोधांत एक एल्गार असो म्हणटा जाका आमी तो उबो केला. आनी बाबूश मोन्सेराताची आतां मेरेनची एक 25 वर्सांची जी रियासत आसा ती मोडून काडपा खातीर, ती ताब्यान घेवपा खातीर उत्पल पर्रीकरान आपलो पॅनल म्हणजे आपलो म्हणटा आसतना उत्पल पर्रीकर मागीर काँग्रेस आनी बाकीचे जे समविचारी आसा जांकां पणजी खंय तरी बदलचीशी दिसता, पणजेंत जें कितें चल्लां तें थांबचेशें दिसता आनी पणजेची जी आतां सद्या जी रया गेल्या सगळी सिटीची ती परत येवची अशी जांकां दिसता तांणी तो पॅनल उबो करपाचो थारायला. आनी सादारण एक सोमार मंगळार मेरेन हो पॅनल जाहीरय जातलो. फाटल्या बऱ्याच तेंपा सावन ह्या पॅनलाची तयारी चल्ल्या. तातूंत उत्पल पर्रीकर, एल्वीस गोम्स, तातूंत युरी आलेमांव हांचे सगळ्यांचो आस्पाव आसा, सहभाग आसा. मदीं म्हणजे सुरवेक अमीत पाटकरय ह्या सगळ्या हातूंत आशिल्लो प्रोसेसांत. तातूंत जेन्ना युरी आलेमांवान जेन्ना ह्या सगळ्या प्रकरणांत ह्या सगळ्या प्रोसेसांत जेन्ना उडी घेतली तेन्ना खंय तरी अमीत पाटकर हो थोडोसो फाटल्यान रावता काय कितें, पण ताणें आयडियोलॉजीचो प्रश्न उत्पलाच्या उपस्थित केला. जेन्ना सुरवेक जेन्ना तो उत्पल पर्रीकरा कडेन चर्चा करतालो तेन्ना आयडियोलॉजीचो ताणें विचार करूं नाशिल्लो किंवा आयडियोलॉजी हो शब्दच ताणें भायर काडूं नाशिल्लो. पूण युरी आलेमांव जेन्ना ह्या सगळ्या प्रोसेसान आयलो आनी तो जेन्ना उत्पल पर्रीकरा कडेन उलोवपाक लागलो तेन्ना खंय तरी अमीत पाटकर दुखावला काय कितें अशें एकूण हें सगळें चित्र आतां दिसपाक लागलां. तरी सुद्दां हो पॅनल उबो रावचो, हो पॅनल एक ठामपणान बाबूश मोन्सेराताच्या पॅनलाच्या विरोधांत उबो रावचो अशें खुबश्या पणजेकारांक आतां ठामपणान दिसता, मना सावन दिसता. फाटल्या 25 वर्सां सावन महानगरपालिकेचेर म्हणजे ह्या CCP कॉर्पोरेशन सिटी ऑफ पेन्जीम अशें जाचें नांव आसा ताचेर बाबूश मोन्सेराताच्या पॅनलाचें वर्चस्व आसा. आनी इतलीं वर्सां हो जो थंयचो मेयर जो आसा तो बाबूश मोन्सेराताच्या पॅनलाचोच सद्या कितलींशींच वर्सां आसा. आनी सिटीचें ओवरऑल जें मॅनेजमेंट आसा किंवा गव्हर्नन्स आसा तें बाबूश पॅनल ह्या पॅनला सकयलच सद्या सुरू आसा. तेच सद्या ताचें मॅनेजमेंट पळयता. सद्या बाबूश मोन्सेराताचो चलो रोहीत मोन्सेरात हो चॅरपर्सन आसा पणजेचो. ओवरऑल जर सगळें चित्र पळयलें जाल्यार ह्या सगळ्या 25 वर्सांत खरें म्हणल्यार मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले उपरांत ते विरोधी पक्ष सगळेक आशिल्ले तेन्ना सावन ते मुख्यमंत्री जाले आनी बाकीचो सगळो काळ ह्या काळांतय बाबूश मोन्सेराताचोच पॅनल पणजेचेर आशिल्लो. पूण मनोहर पर्रीकरान आपलो पॅनल दवरून किंवा आपलो पॅनल उबो करून किंवा ते तरेचें म्हणजे एक जाका चडावड म्हणटा तशें दाखोवन केन्ना दाखयली ना. ताका लागून बाबूश मोन्सेरात हो आपले थंय पॅनल उबो करत रावलो. खंय तरी हळू त्या सगळ्या प्रोसेसांत तो आघाडीचेर रावपाक लागलो. उपरांत ती महानगरपालिका म्हणून जाहीर जाली आनी आतां इतल्या वर्सांत ही पालिका सगळी कंट्रोल बाबूश मोन्सेरात करता. सद्याची पणजे शाराची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार स्मार्ट सिटी ह्या सगळ्या योजने अंतर्गत केंद्र सरकाराच्या सादारणपणान 1000 कोटी रुपया ह्या सिटीचेर खर्च जातले अशें पयलीं जाहीर जाल्लें. सो फार आतां जेन्ना कामां सुरू जालीं
त्या कामाच्या वेळार बरोच बोवाळ जालो, ती कामां सारकी जाली ना, ती कामां संत गतीन जाली, धोकादायक पद्दतीन जाली आनी दर्जो जो आशिल्लो कामाचो कांय कडेन इतको निकृश्ट आशिल्लो की वेळोवेळी आमच्या नागरिकांनी आनी खास करून उत्पल परिकारान त्या कामाच्या संदर्भात आपलो आक्षेप थंय नोंद केल्लो. तांणी प्रश्न विचारिल्ले, सरकाराकय विचारिल्ले आनी जो काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय विचारिल्ले आनी CCPकूय विचारिल्ले. आतां जर सिटीची परिस्थिती पळयली जाल्यार बाकीच्या सिटी ज्यो आसा गोंयच्यो थंय खंय तरी एक मॅनेजमेंट दिसता, म्हणजे सिटींत खंय तरी एक नियोजनबद्ध अशी कांय गजाली आतां हळूहळू येवपाक लागल्या. पूण पणजी सिटी ही कॅपिटल सिटी आसून सुद्दां पणजेची परिस्थिती फावो तशी ना. पणजेत पार्किंगाची परिस्थिती सामकी बेकार आसा. फाटली कितलींशींच वर्सां पणजेत पार्किंग ना. रस्त्याच्या दोनी सायडीन गाडयो उबे करप इतलेंच पार्किंग पणजे सद्या आसा. पार्किंगा खातीर वेगळी जागा ही पणजेत तयारच जाली ना. ताका लागून सर्वसामान्य मनीस जो आपल्या वेगवेगळ्या कामा निमतान जो पणजे येता ताणें ताका गाडयो शेवटी खंय दवरप हो एक मोठो प्रश्न तांच्या मुखार निर्माण जाता. पण CCP मात ह्या सगळ्या पार्किंगाचेर जे जोड करूंक मेळटा, जे जोडपाक मेळटा ते सगळे जोडटा. ते कॉन्ट्रॅक्टरय आसा जे पार्किंगाचे फी वसूल करता आनी कांय वेळार अशी परिस्थिती आसा की तांणी इलिगल पद्दतींनी पार्किंग फी वसूल केल्या, ताका लागूनय हांगा खुबसो मोठो बोवाळ ह्या पयलीं जाल्लो आसा. आतां पार्किंग वेवस्था हांगा कित्याक जायना हो एक प्रश्न आसा. मनोहर पर्रीकर हे मुख्यमंत्री आसतना तांणी जी सद्याची म्युनिसिपल बिल्डींग आसा ती उडोवन थंय एक सर्वसाधारण म्युनिसिपल बिल्डींग अशी म्हणून थंय तयार करपाची, थंय प्रशासन म्युनिसिपल जे तांचें चलता ते थंयच दवरुपाचे 1-2 मजल्यांचेर आनी बाकीचे जे मजले आसा ते पार्किंगा खातीर दिवप. सगळ्यो गाडयो सिटींतल्यो थंय पार्किंग करपाची सुविधा तयार करप, पूण पे पार्किंग अशी ताची ती येवजण आशिल्ली. पण शेवटाक तीय जाली ना. फाटली कितलींशींच वर्सां ताजेर वेळोवेळी चर्चा जाता, पूण प्रत्यक्षांत ते करपा खातीर कोणूच पुढाकार घेना अशें दिसता आनी तशी परिस्थिती आसा. पणजे सिटी ही खरें म्हणल्यार कांय वर्सां पयलीं जेन्ना गोंय मुक्त जाल्लें देशांतले कांय ज्यो प्लॅन सिटी आसा चंदीगड सारक्यो तातूंत पणजीचें नांव येतालें. कारण पणजी ज्या तरेन रस्ते आसा थंय ज्या तरेन बाकीच्यो अंडरग्रावंड ज्यो पायपलायन्स आसा, उदकाची जे ह्या पायपां आसा किंवा सिवेज लायन आसा ही खूब सिस्टमॅटीक आशिल्ली, खंयच कटकट नाशिल्ली. फ्लडींग तशें सुरवेक जायनाशिल्लें. पूण मागीर ह्या सिटीन खुबशे तरेचे प्रश्न उपस्थित जावपाक लागले, खुबशे प्रश्न निर्माण जाले. पूण ते सोडोवपा खातीर जे एक सक्षम थंय एक मॅनेजमेंट जाय पडटा किंवा एक गव्हर्नन्स जाय पडटा तें मात ह्या सिटींत तशें केन्नाच लाभलें ना. मदीं मदीं कामां चलता, मदीं मदीं चॅनल्स ओपन करपाची कामां जाता. पण आतां सद्या परिस्थिती ही स्मार्ट सिटीच्या अंडर जी कामां घेतल्या ती सुद्दां कामां तितली दर्जेदार आसा अशें दिसना. हाचे वयल्यानय खुबसो आतां मेरेन बोवाळ जाला. सो फार एक 400 कोटी रुपया ह्या कामाचेर आतां 404 कोटी दाखयता ऑन पेपर आनी 20 कामां वेगवेगळे तरेची ही कंप्लीट जाल्या अशें पळोवपाक मेळटा. आतां ही 20 कामां कितें जाल्यार म्हाका दिसता की कांय चॅनल्स परत तांची दुरुस्ती, कांय पायपलायन्स अशेंच आसा. कारण रस्ते आसा तशेंच आसा. पणजे सिटींतले रस्ते सामके बाबत आनी बाद ह्या श्रेणींत मोडटा अशें आसा. आतां रस्ते मातशे त्यातले त्यात जे बरे जाल्या ते पणजीच्यान ताळगांव वता आसतना सांतिनेज आनी फुडें ताचे आयल्यान जे कितें आसा मेन सिटींत हे रस्ते अजुनूय सारके जायना. कदाचित दुसऱ्या टप्प्यांत जे सादारण 531 कोटी खर्च जावपाचे आसा थंय हे रस्ते आनी बाकीच्या गजालींची काळजी CCP घेतले अशें दिसता आनी तशें जाहीरूय केलां. पण पणजी ही सारकी जातली काय कितें, पणजेची दुरावस्था जी आसा सद्याची ती पयस जातली काय कितें. पणजेंतलो सगळ्यांत आतां सद्या जो इशू जाचे वयल्यान सगळो मोठो बोवाळ चल्ला तो कॅसिनोचो विशय. फाल्यां ह्या कॅसिनोच्या वयल्यान एक मोठी सभा ही पणजेन दवरल्या मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत आनी
लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या उपस्थितीन ही सभा जातली. खुबशे लोक आसतले जांचो कॅसिनोक विरोध आसा, जांकां कॅसिनो पणजी सिटीन नाका. कॅसिनोक लागून जी सद्या एक लोकांची जी दर दिसा जी कांय गैरसोय जाता, ज्यो कांय अडचणी जाता, ट्रॅफिकाचे प्रॉब्लेम जाता, गाडयो रस्त्याचे कडेक उब्यो करून बाकीचे ट्रॅफिकाचो त्रास दिवपाचो काम सद्याक पणजे चालू आसा, तें खंय तरी थांबोवपा खातीर आनी नवे कॅसिनो ज्या तरेन म्हणजे बारीक आशिल्ले कॅसिनो हळू हळू ताची सायज मोठी जावपाक लागल्या, ताची संख्या आतां वाडपाक लागल्या. बेती दर्यांत म्हणजे बेती न्हंयत एक बारीक कॅसिनो जो सादारण नांगरून आसतालो केन्ना केन्ना, आतां थंय एक मोठे शीप येवपाचे सद्या तयारी आसा आनी बेतीकार ताजे वयल्यान एजिटेशनां करपाक लागल्या. बेतीकारांक हे इतले मोठे शीप थंय नाका. कारण कॅसिनो कंपन्यो सरकाराचेर दबाव हाडटा, तांचे कडल्यान सरकाराक कितें मेळटा हें आतां हाची चर्चाय खूब सगळे कडेन आयकूंक मेळटा. कोणाच्या हातून कितले कितले वता ताजेय लोक खूब उलयता. आतां ते सगळे जर लक्षांत घेतले आनी फाल्यांची सभा जाहीर सभा हे जर पळयली जाल्यार येवपी दिसांनी सरकाराक हे कॅसिनो कटकटी जावपाक शकता. कारण इलेक्शनाच्या तोंडाचेर आतां सद्या राज्यान ज्या तरेची आंदोलन जावपाक लागल्या, इनफ इज इनफ हें आंदोलन एक पॅरलल चल्लां. ताका हें कॅसिनोच्या विरोधांतलें आंदोलन हें दुसरें आंदोलन चालू आसा. मिराबागांत आंदोलन चालू आसा. चिंबलाचें आंदोलन इतलें मोठें जालें, आतां पयरच तें ऑलमोस्ट जाल्ल्यात जमा आसा. लोकांनी आपले डिमांड्स मान्य करून घेतल्या. सरकाराचे कशें कोंडी करप म्हणजे तोंड दाबल्या उपरांत हे कशें सरकार त्यो गजाली करता, लोकांचें आयकता, हें आतां लोकांच्या लक्षांत आयलां, जाका मुस्कट्टा बी म्हणटा. ती लोक आतां बरे तरेन लोकांक कळपाक लागल्या. आनी अशे तरेन जर कॅसिनोचो विशय जर पणजेत जर पेटपा लागलो जाल्यार सरकाराक हो सुद्दां विशय खूब म्हारग पडटलो अशी परिस्थिती आसा. पणजेत जे आतां नवे पॅनल येवपाचें आसा तांणी जे इशू घेतल्या तातूंत कॅसिनोचोय विशय एक तांणी घेतला. बाकीचे जे विशय आसा ते पार्किंगाचे आसा, मिसमॅनेजमेंट हे सद्याचे CCPचे जे चल्लां ताचेर आसा. मोन्सेरात फॅमिलीन ज्या तरेन आपलें साम्राज्य कशें सद्या CCP वापरून ज्या तरेन डिसिजनां आपणाक जाय त्या पद्दतीन घेता हाजेर लोकांचो आक्षेप आसा. आनी मुळांत पणजीकार ह्या ओवरऑल जे कार्यपद्दती आसा CCPची ताचे वयल्यान खूश ना. मेजॉरिटी ऑफ पणजेकार्स हें आतां मेरेन एक स्पश्ट जालां. लोकांची रिएक्शनाय तशी आयकपाक मेळटा. उत्पल पर्रीकर हो त्या विशया वयल्यान बरोच सद्या आक्रमक आसा. ताणें वेगवेगळ्या पद्दतीन वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान सरकाराचेर सडकून टिका करप चालू केल्या. CCPचेरय तो सर्रास टिका करत आसता, वेगवेगळे प्रश्न तो उपस्थित करता. आनी सद्या पॅनल जो आतां येतलो ह्या इलेक्शना खातीर तातूंत 30 जाणांचो पॅनल तांचो आसतलो काय कसो आसतलो हें अजून स्पश्ट जावना. सोमार मंगळाराक जेन्ना पॅनल जाहीर जातलो तेन्ना सगळ्यो गजाली अदीक क्लियर जातल्यो. पूण ओवरऑल 30 वॉर्डांतय ही CCP आसा. 30 वॉर्डांत सद्या कशे तरेन फायट करतले हाचें प्लॅनिंगूय चालू आसा. ते वाटेन मोन्सेराताचो जो ओवरऑल पॅनल आसा ताची सद्या नांवां तांणी ऑलमोस्ट निश्चित केल्या अशें म्हणून कळटा त्या वॉर्डांनी. सो आतां येवपी दिसांनी हो लढो फक्त CCP पुरतो उरचो ना. तो लढो मोन्सेरात विरुद्ध उत्पल पर्रीकर असो आसतलो चडशा प्रमाणांत. आनी तो दिसतलो कारण उत्पल पर्रीकर हो एक ताची ओवरऑल जी पर्सनॅलिटी आसा ती सोबर आसा, एक इंटेलिजंट, एक इंटेलॅक्च्युअल, एक शिकिल्लो मनीस, हायली क्वॉलिफायड अशी ताजी इमेज आसा. आनी बाबुशाची इमेज ही आतां मेरेन तो मंत्री आसा, तो आमदार आसा, तो राजकारणी आनी ओवरऑल सद्या एंटी इन्कम्बन्सीचो जो एक थोडोसो भाग आसा, विशय आसा, तो पणजेंत निश्चितपणान बाबूश मोन्सेराताक धरून आसा. सो एंटी इन्कम्बन्सी जर कन्सिडर केलो जाल्यार 2027 सुद्दां इलेक्शन जर उत्पल पर्रीकर वर्सीस जर बाबूश मोन्सेरात अशें जर फायट जाली जाल्यार ही फायट सुद्दां बरी इंट्रस्टींग जावंक शकता. उत्पल पर्रीकराचें वजन तशें बरेंच स्ट्रॉंग आसा. फाटल्या वेळार उत्पल पर्रीकराक
तांणी ग्रांटेड धरलो, म्हणजे तो कांय न्ही, उत्पल परिकार कांयच करपाक शकतो अशें जे चिंत्ताले आनी अशें जे म्हणटाले, तो काही ठरावीक थोड्याच मतांनी उत्पल त्या वेळार इलेक्शन हारिल्लो. सो ह्या वेळार कितें जातलें हाची उत्सुकता आतां पणजेकारांक लागल्या. हे पॅनलाच्या निमतान आतां परत एकदां पणजेकारां मदीं आतां चर्चा सुरू जाल्या की ह्या CCP इलेक्शनांत कितें जातलें. इश्टानो, आमी पळोवया वाट CCPच्या इलेक्शनांत नेमकें कितें जातलें, कोण जिखतले, कोणाचे पॅनल येतले, खंयचे कॅन्डिडेट आसतले, कोणाच्या विरोधात कोण उबो रावतलो, हें सगळें आमकां येवपी काळान दिसतलें. तातूंत काँग्रेसचे कितले, उत्पल परिकाराचे कितले आनी बाकीचे जे समविचारी आसा तांचे कितले, हें आमकां आतां रोखडेंच फुडल्या 3-4 दिसान दिश्टी पडटलें. आमी वाट पळोवया. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.